Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. म्हजें सरकार म्हादय राखपाक आनी पर्यावरण राखपाक 100% यत्न करत आसात म्हूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयलो. गोंय विधिकार दिसा निमतान तो उलयतालो. गोंय सरकार आपल्या परीत 100% ह्या सगळ्या कायद्यातले म्हादय आसुनी किंवा गोवा क्लीन अँड ग्रीन हाच्या खातीर आसुनी, हो सदोदीत आमी प्रयत्न करीत आयिल्ले आसा आनी ते जावचे सदोदीत पळयता. त्या खातीर तुमच्या नजरेंतल्यान खंयचीय जरी गजाल आयली, एडमिनिस्ट्रेशनांतली आसतली, राज्यांतली लॉ अँड ऑर्डर, कसलीय गजाल म्हणजे तुमकां दिसता ती सजेशन्स तुमी जर वैयक्तीक म्हाका जरी रायटिंगान धाडली आसत जाल्यार ती इन the state interest म्हाजें सरकार ती फुडें व्हरतलें हाजी हांव तुमकां ग्वाही दिता. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव म्हणटा, अधिवेशनाचे दीस उणे करून सरकार विरोधकांचो आवाज बंद करता. लोकशाय खंय चल्ल्या असो युरीचो प्रश्न. पयलो म्हणटाय तो लायफ लायन म्हादय म्हादय, दुसरो म्हणटाय तो the casino industry. This is something that needs a lot of debate. The state assembly, which is a majestic pillar of democracy today, according to me, is lost if we see what is happening today, the way the assembly is being curtailed. I think when the honorable speaker says that the decision is taken by the government, but no doubt, where are we heading if the voices of the opposition are stifled, are curtailed? Where is democracy heading? गोंयच्या तरणाट्यांक विधानसभेचें कामकाज कळचें म्हण ह्या फोरमान यूथ पार्लमेंट लेगीत सुरू केला अशें म्हणीत सभापती रमेश तवडकारान तोखणाय केली. विधानसभेचें कामकाज जें आसा की तें कामकाज नवीन पिढी पर्यंत पावोवपा खातीर म्हणजे यूथ पार्लमेंट हो एक कन्सेप्ट आसा तेजी आनी एक वर्सां तें आमी विधानसभेच्या ह्या फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी चलयतात आनी ताचो फायदो निश्चितपणे म्हाका दिसता नवीन लिडरशीप जी आसा न्ही ती एस्टाब्लीश जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा नवीन तरुणांक जे आसा न्ही विधानसभेचें कामकाज किंवा गोंयचें प्रतिनिधित्व करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां फायदो जावं येता. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार.